चिमणेची कविता. तिचे जग असा चिमणे दे ल्हान, तिचे जग असा चिमणे दे ल्हान, त्या तेद्याच जगांत ती रावतली म्हणटा चिमणी जावन. भायले जग खूब व्हडले आसा, भायले जग खूब व्हडले आसा आनी पोकळूय हाजी तिका नात ना. दिकांच्या चक्राकार गतीची तिका नासुलूस ना जाण. तिची पाखांय तिचे वरीच ल्हान ल्हान, तिची पाखांय तिचे वरीच ल्हान ल्हान. हांगाचें वारें सोंसपाचें ना त्या पाखांक, इतली ल्हान तिचे आवंडे ल्हान. येयात येयात तिच्या अंतर्मनांत मातशें देवून पळयात, आणि उत्काळ दोळ्यांत लेगीत काळजायदो एक ल्हान घोटेर, काळजायदो एक ल्हान घोटेर बांदून ती भितरल्याच वाटांनी घेवन येतली म्हणटा चिमणी जावन, चिमणी जावन, चिमणी जावन. एक आवंडो गिळो निशणीचो एक एक पावंडो चडून हांव गेलो वयर, निशणीचो एक एक पावंडो चडून हांव गेलो वयर. वयर पळयल्यार आनीकूय पावंडे एकार एक, तेय चडून गेलो वयर, तेय चडून गेलो वयर. वयल्यान पळयत रावलो सकयल, पळयल्यार पळयल्यार शेकड्यांनी विखाळ सोरोप जिपल्यो भायर काडून म्हाकाच पळयत आसा गिळपाक. जीव जालो सकयल वयर, जीव जालो सकयल वयर, मनांत भंय तकलेंत घोळ. आनीकूय आनीकूय नेटान चडत रावलो हांव वयर वयर. आतां आतां सकयल पळोवपूच ना, आतां सकयल पळोवपूच ना, वयर रावनूच सुस्कारलो. एक आवंडो गिवळो आनी जालो मळो. कांय कविता ही कवितेचेरच कविता. कांय कविता येतात सहजतायेन, कांय येतात सावकासायेन, कांय कविता येवपाचें नांव काडिनात वर्सांची वर्सां. कांय कविता येतात मना सारक्यो फुलून, कांय कविता ल्हवू ल्हवू कावथ्यांचे माड जावचे तश्यो पांचूय कडांनी नाल्लाच्यो पेणी फुटून. कांय कविता अट्टात वाटेर, कांय रडटात दिकांनी भरकडटात, कांय शेणटात रानांत. कांय कविता येतात दिश्ट लागपा इतल्यो सुंदर, कांय कवितांचे जातात बारा बिरेस्तार तेरा शुक्रार. कांय कविता बरोवनूय डायरेतूच उरतात वर्सान वर्सां, कांय कविता बरोवनूय डायरेतूच उरतात वर्सान वर्सां. जीणभर उजवाडाची वाट पळयत काळखांतूच रावतात, आनी कांय कविता मनातूच उरतात, आनी कांय कविता मनातूच उरतात निमाण्या श्वासा मेरेन, निमाण्या श्वासा मेरेन. देव बरें करूं. हांगा कवी संमेलन सोंपता. देव बरें करूं.